खातीर करता न्ही, तेंचें आयुश्य बरें जावपाचें. कशी करता पुजा ती? विधी प्रमाणे जे जे कितें वस्तू लागता, जे पुजेचे साहित्य असता तेच भशेन आमी घेवन येतात आनी आमच्या मनांतल्यान प्रत्येक आमी ते पुजा करता. घोवाचें आयुश्य वाडपा खातीर अशें म्हणटा आमी पयलींच्यान ही रीत जाल्लेली आसा. तीच आमी मुखार व्हरपाक सोदतात आनी आतां मुखारल्याय भुरग्यांक आमी दाखोवन दिवपाक सोदता की अशी तुमी करपाची म्हणून. लोकांक थोड्यांचें आसा कितें आतांचे ओल्ड मॉडर्न न्यू मॉडर्न आसा तांकां थोड्यांक आवडना हें करपाचें, पण आमी प्रथा ही मुखार दाखोवपाक सोदता. आमचे कडेन जाता तितले पर्यंत आमी सगळीं बायलां मुखार व्हरतलीं. लोकांचे विचार कितें आसा ते आमी बदलपाक शकनात. लोक कामाक वयतात, आमी सुद्दां कामाक वचून सुद्दां आमी टायम काडून आमी हें करतात. नाव कितें तुमचें? प्रगती कोळंबी. म्हणजे ते देवाला प्रार्थना करतात की आपल्या नवऱ्यासाठी त्यांचं आयुष्य वाढले, वडाची पूजा करतात, त्याला दोऱ्याने फेरी मारतात आणि एकमेकांची ओळख घालतात. तुम्ही तुमची पहिली वटपौर्णिमा आहे काय? हां. आणि तुम्ही याच्या म्हणजे तुम्हाला कसं करायचं वगैरे सांगितलं होतं काय कोणी? नाही, मी बघूनच घरात पूर्वी केलेलं त्यांच्याकडून बघून केलं. तुमचं नाव? दीपा कोळी. मागीर एक म्हत्वाचो सण म्हटल्यार वडाची पुनव. लग्न जाल्ल्यो बायलो मनांतल्यान आपूण सण साजरो करता. हो हिंदू धर्मांतली एक म्हत्वाचो सण. हाजे जे समज इम्पॉर्टन्स आसा जी ताजी फाटली कथा आसा हिंदू धर्मांत ती तुमकां आतां तुमी आयकतली. अश्वपती नांवाचो एक राजा आशिल्लो, ताका सावित्री नांवाची एक चली आशिल्ली. ते ल्हान आशिल्ले, ल्हानाचे व्हड जाले, लग्नाचे जाले तशें ताणें आपूण सत्यवाना बरोबर लग्न जातलें अशें सांगलें. पण सत्यवानाच्या बापायचें राज्य हें नश्ट जाल्लें आशिल्लें पूर्ण, म्हणून तो आपल्या परिवाराक घेवन जंगलान रावतालो. आनी नारद मुनीन अश्वपतीक हें दिल्ली सूचना दिल्ली की सत्यवान हो चड दीस जगचो ना, म्हणून ताणें सांगलें की चलयेक सांगलें की हें शक्य ना, तूं हेजे कडेन लग्न जावं ना. पण ताणें सावित्रीन हट्ट धरलो की लग्न जातलें तर आपूण सत्यवाना बरोबर चल जालें. लग्न जालें आनी एक दीस सत्यवान हो रानान गेलो लाकूड तोडटा. ताजे बरोबर ताजी बायल म्हणजे सावित्री गेली. लाकूड तोडटा तो चक्कर येवन पडलो, रानान पडलो. जाल्यार इतल्यान यमराज आयलो ताजे प्राण व्हरपाक. यमराज ताजे प्राण घेवन वता आसतना सावित्री खूब रडपाक लागली आनी ताच्या फाटोफाट वचपाक लागली. हें पळोवन यमराज हो ताका सावित्रीची खूब पाकूट आयली आनी ताणें सावित्री कडेन वर मागलें, तुका कितें जाय तें सांग. ताणें सांगलें म्हज्या मांवाचें राज्य जे पूर्ण नश्ट जाला ते ताका परत मेळुनी, ताजी दृश्टी गेली ती ताका परत मेळुनी आनी आपल्याक 100 पुत्र जावनी अशें मागलें. आनी हें आयकना फुडें यमराजान ताका तथास्तू म्हणलें. पण यमराजान हें लक्षान आयलें ना की आपूण ताका तथास्तू म्हणलें, वर दिलो, पण समज सत्यवानूच समज दितो ना, जिवंत ना, जाल्यार ही ताजो जो वर्ण आसा वर आसा तो पूर्ण जावपाक शकना. म्हणून ताणें हें केलें, कितें केलें, सावित्रीची पाकूट पळोवन आनी पत्नीचें प्रेम पळोवन ताजे पत्नी बद्दल ताका प्रेम आशिल्लें हें पळोवन यमराज एकदम खूश जालो आनी यमराजान ताका ताजे भावाचे म्हणजे सत्यवानाचे प्राण ताका परत मेळून गेले, तो जिवंत जालो. आनी ज्या जिवंत जाले आनी ज्या झाडा पोंदा तो पडिल्लो चक्कर येवन तेंच झाड आशिल्लें वडाचें झाड. वटपौर्णिमा म्हणजे आजच्या दिसा ह्या झाडाचें खूब म्हत्व आसा. म्हणूनच सगळे विवाहित महिला ह्या वडाच्या झाडाची पूजा. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.